मडगांवां फूड एंड कल्चरल फेस्टिवलाक सुरवात जाल्या। हे फेस्टिवल जानेवारीचे 3, 4 आनी 5 तारखे मेरेन चलतले। गोयचे रुचीक जेवण आनी गोयच्या संस्कृतीक दायजाचें दर्शन घडोवन हाडप हो ह्या फेस्टिवलाचो हेत। गोंय सरकाराच्या पर्यटन खात्यान मडगांवच्या कोस्ता ग्राउंडार फूड एंड कल्चरल महोत्सव 2025 घडोवन हाडला। ह्या फेस्टिवलाचे उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जाले। ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आनी हेर हजर आशिल्ले। ह्या फेस्टिवलांतल्यान गोयच्या थळाव्या विक्रेत्यांक फायदो जातलो। तशेंच ह्या कार्यावळींनी थळाव्यांकच प्राधान्य दिलां। लोकांनी मोठ्या संख्येन ह्या फेस्टिवलाक वांटेकार जावचें मुख्यमंत्री आनी हेर आमदारांनी आवाहन केलां। आमी रिजनरेटिव्ह टुरिझम उलयतकर कल्चर, हेरिटेज, कलिनरी, जेवण गोयचे लोकांक टुरिस्टांक सगळ्यांक मेळचे, बाकीच्यांक आस्वाद मेळचो डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल, ताजे खातीर फेस्टिविटीज थ्रू आउट गोवा एट वेरियस लोकेशन्स वेलू। आज हांगा बाब दिगंबर कामतीच्या हातूंत फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल फॉर 3 days, जातूंतल्यान गोंयची म्युजीक, गोंयचे पदार्थ, गोंयचे हातूंतल्यान शोईंग द वर्ल्ड हाव गुड वी आर, आनी ह्या हातूंतल्यान ह्या माध्यमांतल्यान खुबशे सेल्फ हेल्प ग्रुप जावं आमचे गोयचे जे रेस्टॉरंट आसात बाकीचे ते आपले आपले स्टॉल्स घालतात। दे आर एबल टू शोकेस देयर प्रोडक्ट्स। आनी टुरिझम जेन्ना आमी इन्क्लुसिव्ह म्हणटा म्हणजे सीएम म्हणटा अंत्योदय प्रमाणे लास्ट मनशा पर्यंत पावचे, ह्या प्रयत्नांनी लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न आसता। सो नव्या वर्साक आमचे बाब दिगंबर कामत वालचो ओपिनियन की मडगांवां जावपा जाय फेस्टिवल, की कोलवा जाता बाकी कडेन जाता, मडगांव मेन सिटी जावन जायना आनी ताजें खारकें आशिल्लें। सो मुख्यमंत्री कडेन उलोवन आमी ह्या फाटी 3 दिसांची फेस्टिवल अंदू सुरवात केल्ली आसा मडगांव। नेक्स्ट इयर मे बी वी विल डू इट ऑन अ बिगर स्केल, पूण ह्या वर्साचे फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल आसा इट्स फॉर पीपल, आमचे गोंयकार तशेंच भायले सगळ्यांनी येवन हाजो आस्वाद घेवपा खातीर केल्ली आसा। आनी बाब दिगंबर कामतीन भरपूर एफर्ट्स घाल्यात टू एन्श्युअर दॅट लोकल कल्चर इज शोकेस्ड थ्रू दीस टायप ऑफ इव्हेंट्स टू द वर्ल्ड। ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर वोकल फॉर लोकल हाजेर उलयता आनी वोकल फॉर ग्लोबल तीच थीम धरून आमी पळयता की कल्चर आनी फूड हे ग्लोबल लेवलाचेर जर पावता आसत तर ताका टुरिजमा कडेन जोडप गरजेचें आसा। आनी त्याच धर्तीचेर आयचे सगळे फूड आयटम्स जर आमी पळयत जाल्यार गोंयचे लोकल फूड आयटम्स जे आमी पारंपारीक रित्या घरांत करता ते टुरिस्टांनी तेजी चव घेवप तें चड गरजेचें आशिल्लें। आमी आत्तां म्हणजे जो सुंगटांचो डांगर स्पेशली खाल्लो तो जर पळयत इट इज टू टेस्टी आनी खरोखरूच त्या खातीर अशा पद्दतीचे सगळे फूड हे ग्लोबल लेवलाचेर गोंयचे फूड पावचे हाज्या खातीर अशा पद्दतीच्या इव्हेंटाचें हें ऑर्गनायझेशन आसा। गोंयचे कल्चर हे ग्लोबलाचेर पावचे म्हणून हें ऑर्गनायझेशन आसा। हांव कॉंग्रेच्युलेट करता रोहन खंवटे आनी दिगंबर कामत आनी ऑर्गनायझर्स हांकां की हे 3 दिसांचो फेस्टिवल पयल्या दिसा खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा। हातूंतल्यान कल्चरूय प्रमोट जातलें आनी हातूंतल्यान फूडूय गोंयच्यो टेस्टी फूड हे प्रमोट जातलें हे नक्कीची खात्री आसा। खरें म्हणल्यार नव्या वर्साक नवो फेस्टिवल हो आमचो स्लोगन आहे। 2025 स्टार्ट्स विथ वन ऑफ द बेस्ट फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल इन द सिटी ऑफ मारगांव। पयलीं म्हणजे हांव बाब टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे आनी चीफ मिनिस्टर बाब प्रमोद सावंत हांचो आभारी आसा की ताणें आमच्या उतराक रेस्पेक्ट दिलो, एग्री जाले। खूब डिफिकल्टी आयल्यो पूण तरी आसतना सगळें करून आमी ठरयलें की नव्या वर्साक हो फेस्टिवल 3 दिसांचो करचो। हो जालो आनी ताणें म्हाका सांगलाय बी की हो फेस्टिवल आज रिस्पॉन्स पळयत जाल्यार तुमकांय कळटलें, तुमी एग्री जातले। पयल्याच दिसा जो रिस्पॉन्स मडगांवकारांनी दिला आय एम एक्स्ट्रीमली थँकफूल टू द पीपल ऑफ मारगांव फॉर हॅवी। आमी 3 दिसां भितर फेस्टिवल फायनलायज केला बिकॉज ऑफ वेरियस रिजन 3 दिसां भितर फायनलायज केला। पूण ज्या पद्दतीन रिस्पॉन्स मेळ्ळो लोकांचो, आज इतलो रिस्पॉन्स जाल्यार फाल्यां आनी परां कितले लोक जातले ते पळय। आनी सगळ्यांनी म्हाका आनंद चड जाता की जो म्हजो एक इश्ट आशिल्लो मनू कुडाळकार ताच्या चलयेच्या स्टॉलाचेर आमी आज हांगा उबे आहा। मनू कुडाळकार म्हणून म्हजो सारको क्लोज फ्रेंड आनी बरो कॅटरर, ताचे पयलीं वचून चलतालें, ताचे चलीय कॅटरर जाला। ताच्या स्टॉलाचेर आज मुख्यमंत्री आनी सगळे हांगा येतात ही आनंदाची गजाल। हाजें हांव काळजांतल्यान सगळ्या लोकांक देव बरें करूं। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार।